आयच्या त्रेजनांत मागुया खेरीत भाशेन इंतेसावान आन्सल डिकोस्टा हे आमच्या बाबा पासत ताका पिडींतलो निवारो एडिसन फेर्नांडीस नोकरी मेळोवंक मेलिसिया आनी सुकोर भुरग्याच्या देण्या खातीर एडविन आनी जॉयना भुरग्याच्या देण्या खातीर फ्रँकी मारिया आनी फामील भलायकी आनी इंतेसांव हेली आनी जिवय तांच्या इंतेसांवा पासत हिलरी शेवरिना आनी फामील भलायकी आनी दिनवासनी पासत हिलरॉय आनी रेचल आनी एडली जॉर्ज आनिफा बोरे भलायके पासत मारिया जोकिना दिनवासनी आनी भलायके पासत एग्बिलो आनी फातिमा आनी बाबा किम्मत दिनवासनी आनी भलायके पासत ब्रेंडन आनी अविता भुरग्याच्या देण्या खातीर नाझरेत सिंथिया कॅशल भलायके पासत फातिमा फेर्नांडीस भलायके पासत तानिया भलायके पासत इगन डेबी आनी फामील भलायके पासत योसी आनी फामील भलायके पासत मेटी आनी फामील भलायके पासत मेविल आनी सुवर्णा तांच्या खासगी इंतेसांवा पासत अगुस्तीन उज्वला डिसोजा भुरग्याच्या देण्या खातीर विवेक गोम्स आनी फामील भलायके पासत फिलू आनी एमा डिसोजा भलायके पासत कायतान मारी आनी जेसन बऱ्या भलायके पासत मिल्टन रॉड्रिगीसाच्या इंतेसांवान अनिफा भलायके पासत आंतोनियो आनी रुजादा एल्सी रॉड्रिगीस भलायके पासत सामंता मेवरिक मारिशा आनी स्कायलर रेमिडियस जेसी आनी फामील दिनवासनी जोएल आनी हेजिया आनी जेडन भलायके पासत मेलकम आनी मोजविन फेर्नांडीस भुरग्याच्या देण्या खातीर विन्सेंट कोयलो कॉस्ता आनी फामील भलायके पासत सेबस्टियान रोजी आग्नेलो भलायके पासत लुईस बोरे भलायके पासत सेलिया आनी क्रुजोनियो बोरे भलायके पासत ग्लेन एनी आनी आयरा बोरे भलायके पासत मारिया पिएदाद फ्रांसिस आनी जुडी बोरे भलायके पासत जोएल फ्लाविया आनी जेनली बोरे भलायके पासत वायल दोमिंगा आनी पेद्रितो इंतेसांवा पासत सॅम्युएल सोरेन आनी तेरेजा किटेरिया आनी फ्लोरिनो खेरीत भाशेन किटेरियाचो वाडदीस काल आसलेलो आनी म्हाका मागूंक लागलेलें सॉरी हांव विसरली किटेरियाचे बोरे भलायके पासत डॉक्टर रोशन अल्मेडा हिका एक्सिडेंट जाला आनी जीएमसीन एडमीट आसा गंभीर तिचे पासत मागूंक लायला रेजिनाल्डो आनी फामील तांचे बोरे भलायके पासत नायजेल आनी नादीन फिग्रेडो भुरग्याच्या देण्या खातीर बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन स्वत मागता जगात पवित्र बाबा स्वर्गात आनी पृथ्वीच्या रुजगारा आनी जेजू ख्रिस्ताच्या एकल्या सुदाच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुण सांगलो आगवार मारयेंत जल्मलो पांच पिराच्या काळ ताणें कोस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका आमी किपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गाक चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तो इतान जिव्या आनी मेल्ल्याची मुसुली करूंक येतलो स्वात मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमकां कायने पडून दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कुडपेन बोलले सर्वेस पोर तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू नोमान मरे कुडपेन बोलले सर्वेस पोर तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू नोमान मरे कुडपेन बोलले सर्वेस पोर तुज्या ताय आसा
Ostoriamode tu sodo, ani sodo tuzo put Jesu. बायकांकडे देवाचे माये आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Onos Bapak ani Putak ani Povitatmia. आणि आता सदा काल आमेन. Poilo gut. Sant Anton Litvo Sharam Tolmolelia. तुझ्या उपकारापासून आम्ही देवाक आर्गां दिता. आमच्या कथाच्या वेळार आणि आमच्या स्वर्गोच्चान आमकां पाव म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसो तेवढो आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पात्रां भोगोस आनी आमकां कांय करूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पाका भोगोस मिलीन जेसू. Mababa kani kutakani povitatmia. आनी आता सदा काल आमेन. दुसरो गुट Sant Anton तू सगळ्या दुबळ्यांक पावताय. आमच्या गुरतांनी आमकां पाव. स्वर्गीचे राज जोडूंक आमकां कितें गरजेचें तें दी. आमच्या पासर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायत आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां उगोस. आनी आमकां कायलेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. सांत आंतोन चोरयांचो मिलाग्रीचो. आपूण कोण पातकां उगोस मिली जेजू. म्हणा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी आतां आनी सदांकाल आमेन. तिसरो गुट Sant Anton तूं सांडलेल्यो वस्तू मेळोवन दिताय. आमच्यो सांडलेल्यो वस्तू आमकां परत मेळोवशें कर आनी आमच्या आत्म्याच्या फायद्याक बऱ्याक पडटा त्यो वस्तू ज्यो सांडल्यात त्यो आमकां परत मेळोवशें कर. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायत आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पातकां भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पातकां भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पातकां भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पातकां भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पातकां भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पातकां भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पातकां भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पातकां भोगोस मिलीन जेसू. Sant Antonio Sorianzo Milagrinzo. काकुटको पातकां
patkambogos minim Jesus. Santo Nosoriato Milagrizo. Kakulkor patkambogos minim Jesus. Oi Bapa kani puta kani povita Adiatan sodaka. Amen. Togut. Santo तू पवित्राची जोर आमच्या भुरग्यांक आनी वाडलेल्यांक कुडीचे वंदावणे पयस करूंक आनी पवित्रपणान जेव बापा लागीं कृपा माग आमचे बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी गोशी स्वर्गात जाता तशी शाश्वत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मुशिता तशी आमची पात्रां मुगोस आनी आमकां ताणे पडोवंक नाका वायटांनी आमकां निवाड Santo Rosario Milagrizo. काकुटकोर पात्रां मुगोस मिनी जेजू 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 Santo Rosario काकुटकोर पात्रां मुगोस मिनी जेजू Santo Rosario Milagrizo. काकुटकोर पात्रां मुगोस मिनी जेजू Santo Rosario Milagrizo. काकुटकोर पात्रां मुगोस मिनी जेजू Santo Rosario Milagrizo. काकुटकोर पात्रां मुगोस मिनी जेजू आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. पांचवो गुट सातांतोन पिढे वंतांक भलायकी दिताय आमचे बोली केंतली आमकां बरी कर आनी आमकां सदांच बरे भलायकेन दवर आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रां मोडोस आनी आमकां कारणे पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड Santo Nosoriato Milagrizo. काकुटकोर पात्रां बोगोस मिनीन जेजू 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 Moima Bapa kani puta kani povitatmia. आदी आता सदां आमेन सात हातून तूं मेल्ल्यांची मोत कोताय सगळ्या मनाचे तुणी पावलेल्या आनी आमच्या मेल्ल्या पासत विनवती कर आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कृपेन बरडले तुवें सोद हृदय आसा उत्तरामध्ये दुसऱ्यो आनी सदैव तुजो पुचे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सात हातून पुरो जायनासल्ल्या शुभ वर्तमानाच्या आपोसला निवाड आमकां देंवचाराच्या दुस्मानाच्या हातांतली आनी आमच्या पाप साहेबा आनी पवित्र सभे पासत विनवती कर आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कृपेन बरले तुवें स्पोर्ट तयार आसा उष्ट्यामध्ये दुसऱ्यो आनी सदैवचो पुचे बापाक आनी पुताक
पुताक आनी पवित्र आत्म्या सात दोन इस्ता जेजूच्या काळजाच्या निवळ आमकां आमच्या पातकांतल्या वायटांतली आनी जे आमचे पातकां लागून येवचे आसा तातूंतली आमचे बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कृपेन बरेले तुवें पोच तयाचा उष्टामध्ये तुझे देव आणि सदैव तुझा पूचे जो पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सात दोन तूं भायर घालताय देवचाराक आमकां दोयतीवून खोल तांच्या बुलोवण्याचेर आमचे गोपाळ सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी सवगां जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कृपेन बरेले तुवें पोच तयाचा उष्टामध्ये तुझे देव आणि सदैव तुझा पूचे जो पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सात दोन सर्गीच्या निर्मळ खायच्या फुला आमकां नितळ खोल आत्म्याच्या कोटांतली आनी लिवाळ आमची कूट सगळ्या वायटांतली आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी सवगां जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कृपेन बरेले तुवें पोच तयाचा उष्टामध्ये तुझे देव आणि सदैव तुझा पूचे जो पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सात दोन तूं पिडेवंतांक भलायकी दिता आमच्या पिडेंतली आमकां बरी कोर आनी बालायकेन सांबाळ आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी सवगां जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कृपेन बरेले तुवें पोच तयाचा उष्टामध्ये तुझे देव आणि सदैव तुझा पूचे जो पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सात दोन तूं चलयताय वाटसुल्यांक त्वरीत पावय दोऱ्याचे वाव कोचल्यांक आनी जाम खोल उचांबळ जाल्ली रानां जी उचांबळायताय आमचो ओटलो आमचे बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी सवगां जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कृपेन बरेले तुवें पोच तयाचा उष्टामध्ये तुझे देव आणि सदैव तुझा पूचे जो पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सात दोन तूं चलयताय गुलामाक निवार आमकां सगळ्या पातकांच्या पातंतील आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी सवगां जाता तशी संवसारांत जावं तशाची भक्तांना नमान बरे कृपेन बरेले तुवें पोच तयाचा उष्टामध्ये तुझे देव आणि सदैव तुझा पूचे जो पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सात दोन तूं भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दिताय चलयाचें बळेपण हेच कांद्या वरवीं सगळ्यांक कोणयांनी बरें करूंक फावो कर आनी ओतमीक शांती मेळूं आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी सवगां जाता तशी संवसारांत जावं
Pembrale, Grace Portuguesa, Islamade de Sudo, and Sudet Puche, Bakan Putakan Puwitatnya. त्यातून तू सांगलेले वस्तू मेळयताय कितेंच आमी अग्नयना जावं या संवसारांत जे आमकां सगळ्या सपनाच्या सुखाक उपकारतले आमचे बापा सगळीं तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवची कशी सगळ्या आतां तशी संवसारांत Man bere ku pemrale space porch tensa ustamare tu sidu ani sidel chopu chezu Mama pa kani puta kani powi tatnya Santanton Mariaच्या आदाराखाल असलेल्या कुशीन काळ आमचे अज्ञाचे आणि कुडीचे वाईट आमचे बापा सर्दीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवची कशी सगळ्या आतां तशी संवसारांत मान बरे कुपें बरले स्पेस पोच ते आसा उस्तामध्ये तू सुदव आणि सुदेव चौपूचे जोड Bapak akan putra akan powi tatnya. Santanton tu पावताय सगळ्या दुबल्यांक सदांच पाव आमच्या गरजाले आनी उपकार पाव कोर गरज तांकां आमचे बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवची तशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं Bere kupem berani space porch tensa Islamade tu sudo ani sudet chopu chezu Apa akan puta akan powi tatnya Santanton Lisboa sharan जन्मलेल्या तुझ्या उपकारा पासत आमी देवाक सिलवासता आणि तुझ्या अजपाची पदवेक आर्गां दिता आनी मागता पाव म्हूण आमच्या जिवितांत सदांच आमच्या बापा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवची कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं मान बरे कुपें बरले स्पेस पोच ते आसा इस्रामध्ये तू सुदव आणि सुदेव चौपू चेजो Bapak akan putra akan powi tatnya Somia Yesus Krista Somia Yesus Krista Yesus Krista देवा बापा स्वर्गीच्या देवा पुत्रा संसाराच्या सोडवणारा पवित्र स्पिता सांता पवित्र रिनादी एकल्यास देवा बागेंते मरे शैबाचे पातका विणे गोद सांभाळले सांतांतोन लिस्बॉनच्या सांतांतोन सेरिफीच्या ओर्दीच्या ऑनरला सांतांतोन टेस्टामेंटाच्या आर्का सांतांतोन स्वर्गीच्या जानवाईच्या भोक्तिस्थाना सांतांतोन प्राचिताच्या विजमिता सांतांतोन कालतेपणाच्या आच्छा सांतांतोन निती फाटी वेतेल्या सांतांतोन आंगसुकाचे जैत वतेल्या सांतांतोन कुर्साल लोबदोल्या इश्टा सांतांतोन वांजेलाच्या जोलत्या आपोसला सांतांतोन ऑनबावाताच्या तोतोऱ्या सांतांतोन देवचाराच्या कापेऱ्या सांतांतोन सोपुनायच्या प्रतिमाना सांतांतोन कोशे मातीरा सांतांतोन पातक्याच्या उजवाडा सांतांतोन विजमिताच्या बुजवंडारा सांतांतोन नेंटेपणाच्या राखणारा सांतांतोन जो उलोयणय दिताय मोन्या सांतांतोन
जो दुसरें दिताय कान बेऱ्यांक सांतांतून जो भायर घालताय देंवचाराक सांतांतून जो गुलाम जाल्ल्यांक सोडयताय सांतांतून जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय सांतांतून जो मेलोल्यांक जिवोवन कोत्ताय सांतांतून जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय सांतांतून जो तोट्यांक चलयताय सांतांतून जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय सांतांतून जो वाचुड्यांक वाट दाखयताय सांतांतून जो निती पासून दुसऱ्याल्यांक सांबाळताय सांतांतून जो देंवचाराचें कोटेपण बोसमिताय सांतांतून गुन्यांवाक कास लायतेल्या सांतांतून नीज देखी निंटुवायेच्या सांतांतून सोर्गीच्या निर्मलायेच्या फुला सांतांतून मोगाच्या आत्या सांतांतून पोरकेपणाची बेपरवा कोत्तेल्या दुस्मानाच्या फासांतली विजा आनी वादोळांतली सगळ्या पातकांतली सगळ्या आमच्या जिवितांत तुझे मोजोती वरवीं देवाचे शेरे संसाराची पातकां धुताय देवाचे शेरे दिन संसाराची पातकां धुताय देवाचे शेरे दिन संसाराची पातकां धुताय काकुटांची मानून घेतलोय सुम्या तुझ्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडां विजमितां तुवें केली सगळ्या पासून परतून सुम्या तुझें पवित्र नांव विनोद कर आमचे खातीर उणोवण सांतांतून आमकां पावल जावं सुम्या जेजू क्रिस्ताच्यो वासावळ्यो प्रार्थुया ते देवा ओत्रेकेली परोप भाग्योन आंतोनीची तुज्या कॉम्पेसराची कुशाल करूं सायबा तुजे इगोजेक तिका मेळूंक सदांच ओतण्याचो आदार आनी फावो जावं भोगूंक शासनाचो संतोश आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं भाग्योत आंतोनीक मागणे भाग्योत आंतोन तुझे नांवान आनी तुझे विनोने देवान केल्ली विस्मिता आयकून व्हडा बरोवशा हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल म्हूण तातेपणी मागता नमान तुका भाग्योत आंतोन निर्मळकायेच्या दिलीप फुला नमान तुका जाणवायेच्या सागरा नमान तुका देव मोगान भेटलोल्या तूं वर्तमानाच्या गोरम दुता कोर म्हजे जिवीत नितळ निर्मळ बोर म्हजे मन जाणवाई पेटोय म्हजे काली देव मोगान आनी देवाचे उतर चोर भोंवती तुज्या कन्यांनी बोरगोटून म्हाका शिकय भाग्योत आंतोन तुकेस्तांच्या उजवणारा तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल आनी पोळे म्हजे दोल्टीर आनी उत्तरे कुस्के आनी कोंती भिरान आनी आकान तुजे वेंगेर आसलेल्या बाळका जेजू म्हज्यो गरजो मुख्य कर आनी मेळून घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या कुस्क्या कोंतीचो म्हाका निवाड तुका जाय ते माग एक देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी दुनियाकारी म्हूण तुजे हुजीर वळखून घेता आनी म्हजें कोटी बोरी काळी तुका उक्कें कोत्ता आनी तुजे वेंगेर आयलो तोच बालोद जेजू तुजे विनोनी म्हाका भोगसणे दितलो आनी गरज त्यो कुडी अदम्याच्यो जेण्यांनी भोगतलो म्हूण आस बाळगिता आनी भरोशान रावता ओचोऱ्याच्या भाग्यो दादो तुका
तुका उलो मातोल्यान तूं ना म्हणो ना पूण सदांच पावूंक तूं राजी चोर तुजे पदवीदार मजोती मेरून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोणवळाय तोंडाय आनी शांतीकाय रानविकाय आनी सोस्तीकाय आनी कायतेपण सदांच तुज्या वडिलांच्या उतरा काला चलोवंक आमच्या पाप साहेबा बिस्म साहेबा आनी सगळ्या बिस्मांक आनी देव मुयारांक तूं राख आनी सांबाळ जेजू सारके बरे गवळी तेज जावं आनी ताच्या हातान घाल्ल्या चेडयांक स्वताच्या उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक तांकां मजत कर आमेन. प्रार्थना भुरग्याच्या देण्या खातीर हे बोर्डा सांत आंतोनी बोलेपणान बोल्लोल्या आपोसलां खुबें घेतलां देवा लागचे देणे उत्सुर्यां करचे आनी इनींचे सूख तुच्या लिब्रार केळोवचे हांव आमकां ह्या वेळार आमी येडोसो कोण हो एक उपकार तुजे मजती सो आमी मागता एक भुरग्याचे देणे आमच्या जिवितांत त्या वरवीं आमी ओदीक आनी ओदीक आणून दिवंक सोम्याक जो तुजे उद्देशी आदारता इतली व्हडा विस्मितां अशें सांग आमचे बापा सर्गीच्या नांव पवित्र तुजें राज्य तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं Namamre kurpe molele surespo chetayasa usture mote tu sodo ani sodoi tu sopo cheso Ona bapa putra kani pavitra atmya Prapia Yesu pudvitara deva so eklots sadatay utsurya ani vismita ami tuka प्रार्थना सांत आंतोनीची मजती फावो कोर म्हूण आमकां पातक्यांक एक भुरग्याचे देणे जशें तुवें फावो केले एब्राहिमाक आनी एलिझाबेथेक भोव पदवीदारा रोजदारा आमची काकोत कर आनी तुज्या आशिर्वादान भुरग्यां नासलोल्याची भोण हे पुरी ते आमी तुका वाकाणून सदां काल आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं